Tensions flared at the Ojri Gram Sabha earlier today after locals questioned the panchayat over the number of liquor outlets granted NOC in the village. Members also questioned the panchayat on the alleged illegal buildings and a tower in the village. Here's our reporter Sandeep Kamolkar with the full story. जवळ म्हाका दिसता 1669 पॉप्युलेशन असलेल्या वजरी सारख्या एका ल्हानशा वाड्यान गांवान जवळ 17 होलसेल आणि बार आसा. लोकांनी कितले फावट तरी ऑब्जेक्शन दिल्लेले की इतली बारां आमच्या गांवान नाका, कारण देगेच्या वारखंड गांवान लास्ट इयर तेंच्यांनी टोटल बार बंद केल्लेले आसा. जी एक्झिस्टींग आहा तितलीच चालू दवरलेली आसा, परत लायसन्सीस दिवना. ह्याय पंचायतीन तशेंच केल्लेले की तेंच्या देवाक पटना म्हणून तेंच्यांनी जी पयली 8 लायसन्सीस दिल्लेली आसली आनी 8च जी बारां आसलेली ती चालू दवरलेली. पण आता जवळ ह्या 2 म्हयन्यांक जवळ आनी 9 बार लायसन्सीस सरपंचाक इश्यू केल्या. आजची जी ग्राम सभा जाली तेतून सगळ्या जाणांनी ऑब्जेक्शन सांगलेलें आसा की ऑब्जेक्शनान एकूच गजाल सांगलेली आसा की बारां आनीक नाका. पूण म्हाका दिसता कोणूच हेचेर म्हाका दिसता दखलय घेयना आनी कांय ना, कारण एक लायसन अशें दिल्लेलें आसा की तेका आतां लायसन ऑलरेडी दिल्लेलें आसा, पण तेचें स्ट्रक्चरच ना अजून, आनी तो खंय घालतलो नाजाल्यार तो खंय तो विकतलो अजून कांयच ना. पण तेका पंचायतीन एक NOC बी दिल्लेली आसा, अजून स्ट्रक्चर ना आनी NOC दिल्लेली आसा. तशेंच इलिगल एक हे आसा आमचो टॉवर आसा जो रेडिएशन जाता म्हण खूब जाणांनी ऑब्जेक्शन हाडलें. पण तो एका बिल्डिंगेचेर आसा, ज्या बिल्डिंगेचेर तो टॉवर आसा त्या बिल्डिंगाच इलिगल आसा, कारण तेची 3 मजली बिल्डिंग आसा आनी त्या बिल्डिंगेच्या वयर तो टॉवर आसा. आतां टॉवराकय ऑब्जेक्शन आसा, त्या बिल्डिंगेकूय ऑब्जेक्शन आसा, म्हणजे ती इलिगल असल्या कारणान लिगल अशी कांयच ना. हांवें सांगता बाराचो म्हटल्यार हांव सुद्दां सोरो घेवपी मनीस. हांवें सांगता हांव सुद्दां खूब पेलो आनी खूब मस्ती सुद्दां केली, जाल्यार आयज भुरगे आसा, आतांचे भुरगे आसात ते सामके खूब हें आसा पियान म्हणजे आमच्या गांवचे भुरगे सुद्दां बरे भुरगे सुद्दां ना जाले, कित्याक तर सोरो पियान ना जाल्ले आसा. म्हणून मी म्हणटा सोऱ्या पासून लांब रावचें, कित्याक बारां आसची पूण चड प्रमाणान न्हू. चड प्रमाणान जाल्या उपरांत खूब भुरगे काबार जातले. आता कितकीशी परमिशनां दिल्या ती खबर ना म्हाका, हांव तितको शिकूंक ना. म्हयन्याक 9 दिले, म्हयन्याक एका म्हयन्याक 8 दिले. म्हाका काय खबर ना जो म्हयन्याक एका म्हयन्याक 8 दिले आनी ह्या म्हयन्यान 1 दिला. टोटल 9 सध्या दिल्या. सरपंच जाल्ल्या इतकी होलसेलाक उपेग ना आनी बार्राक लोक हांगा पिलगी आतांची पिलगी सोरो घेवन मारता. मागीर तुमी सांगा कोण गाडी एकामेकाचेर मारतात. फाटल्या म्हयन्याक दिले. जे आम्ही डिसिजन घेतला ते आम्ही इंडिव्हिज्युअल बॉडीन घेवना. जो डिसिजन घेतला तो आम्ही ग्रामसभेचो ठराव आसलो. ग्रामसभेचो ठराव जाल्या उपरांत आमची जी पंचायत बॉडी आहा थंय आमच्या सेक्रेटरीन ते प्लेस केला, तांकां कोणाक दिवपाची की ना दिवपाची. आमची मिटिंगेन जी पास जाले 4 विरुद्ध 1 जावं किंवा 3 विरुद्ध 2 जावं अशी जी पास जाल्या तांकां आमी कायद्याच्या दृश्टीन आमी तांकां लायसन इश्यू केलें. The issue of illegal houses and fraudulent land selling in the village was also raised. एक पर्टिक्युलर आमचो बेणाय जो विकता ताका तोच ओनर न्हू, तोच फ्रॉड. तेणे गांवांक चोरला, कॉम्युनिदादाक चोरला, मोकासाक चोरला, सरकाराक चोरला. आणि तो मनीस आयज जमनी काढून तिसऱ्या मनशाक विकता, ते लिगल जातात. त्याच्या स्वताचे जे कितें बांधला ते मात्र इलिगल. आणि बाकी तो सगळे सेलिडिटी करता ते लिगल जाता, कारण हितून सगळे डेप्युटी कलेक्टर आणि बाकी सगळे गव्हर्मेंट रेव्हेन्यू ऑथॉरिटीज मेळ्ळेले आसा. तेंचे सगळे कायदेशीर जाल्ल्या. गांवान आमच्या येदो व्हडलो गांव वजरी गांव 700-800 वर्सां पयलींचो रिकॉर्ड आहा, सगळे आहा आमचे कडेन. कॉम्युनिदाद रिकॉर्ड आसा, सगळे गांवकरी सिस्टम आहा, सगळे आहा. आणि अशें सगळे आसून गांवान आमचे एक सुद्दां घर कायदेशीर ना, सगळीं बेकायदेशीर घरां. आतां जर मोडपाचो प्रयत्न येयलो, फाल्यां जर सरकाराचो हे येयलो जाल्यार आमच्या अख्ख्या जे कोण गांवकार आहा सगळ्यांची घरां मोडली जातली आणि रावतली फुकतली कोणाची, भायल्या लोकांची, जी लोकांनी आमच्याच एका चोरान ती नाव घोटाळो करून जे नावार चडयला आणि आयज तो सेलिडिटी मारता. आणि हांकां ते ट्रू डॉक्युमेंट, हे ओरिजिनल टायटल डॉक्युमेंटाक वचना. हांकां फक्त कितें आसता लायटली इजी प्रोसिजर करपा खातीर जे कितें सेलिडिटी
डेप्युटी कलेक्टरची ऑर्डर आणि रजिस्टराची जे रजिस्टरान जे रजिस्टर झाला ते इतके मेळ कितें ते डायरेक्ट म्हणटा की ओके इट इज लिगल पूण त्याचे टायटल डॉक्युमेंटाक वचना आणि आमच्या गांवच्या बाबतींत ते कांयच करूं ना. ही पंचायत सुद्धा ही आमची इलिगल. फाल्यां कोणी जर कंप्लेन केली आम्ही जाल्यार इलिगल डायमोलीश सांगूंक जाय इमिजिएटली. आयज आमच्या गांवांत कितेंच लिगल ना पूण भायल्या लोकांचे मात्र सगळे लिगल जाता आणि हेचेर म्हाका अशें दिसून येता आमदाराचो हात आसा आणि आयज जे लोक ते जमनी घेतात ते सगळे भायले लोक पैशाकार लोक. Members also raised strong opposition to a tower installed atop a building in the village. Members even launched a signature campaign to convey their opposition to the tower. The Sarpanch, however, had this to say. टॉवर कसो आसा पळय, टॉवर जेन्ना येता गांवांत तेन्ना लोकल बॉडी आसा, लोकल बॉडी खंयच कॉन्फिडन्सान गव्हर्मेंटाक घेवना. सेंट्रल गव्हर्मेंटाची अशी पॉलिसी आसा की तेंच्यांनी डायरेक्ट परमिशन दिला की PWDक दिल्ली आसा आणि PWD डायरेक्ट NOC जे टॉवर आसा एअरटेल जावं किंवा आमचो जिओ जावं तांकां डायरेक्ट परमिशन NOC दिता PWD. सो आमचो थंय कांय कॉन्टॅक्टूच येना. आमी NOC दिवपाचो आनी तो टॉवर बंद करपाचो सेंट्रल गव्हर्मेंटाची पॉलिसी ती. एज पर सेंट्रल गव्हर्मेंट पॉलिसी आमकां ती फॉलो करची पडटा. Sandeep Kamulkar, Subhashish Gobekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.